यासाठी पहिले सेशन फाल्यां 7 तारखेक घेवपाचें केलां. ज्या सेशनाक नव्याचें पयलें सेशन आसल्या कारणान स्टार्टींग जो बिजनस आसा तो प्रमाणे गव्हर्नर एड्रेस हो पयलो एजेंडा आसतलो, ज्या हितून गव्हर्मेंट ज्या हितून गव्हर्नर आपलें हें सेशन आपल्या अभिभाशणान सुरू करतलो. आनी तेज्या उपरांत दुसरो जो विशय आसा तो म्हणजे रेटिफिकेशन ऑफ कॉन्स्टिट्युशन बील 2019 हें आमकां पास करूंक जाय. आनी हें 10 तारखे पयलीं पास करूंक जाय आसल्या कारणान आमी हें सेशन 7 तारखेक घेवपाचें केलें आनी तें फाल्यां जातलें. हें कॉन्स्टिट्युशन पास करपाक हो कायदो ऑलरेडी राज्यसभेन पास जाल्लो आसा आनी ताका काही राज्यांची मान्यता लागता. आनी त्या खातीर राज्य सरकार स्टेट असेंब्लीक लॅटर धाडटा की हो एमेंडमेंट त्या असेंब्लीन पास करून घेवचो म्हणून. तो एमेंडमेंट फाल्यां सेशन हो पास जातलो. हे सेशन परत कंटिन्यू जातलें. फाल्यां जें हें एडजन जातलें तें 3 तारखे पर्यंत फेब्रुवारीच्या, आनी कंटिन्यू सेशन परत 3 तारखेक सुरू जातलें. जें सेशन 3 ते 7 फेब्रुवारी पर्यंत आसतलें. होच विशय आसा. ते सेशन बजेट प्रेजेंट करपाचें आसतलें. त्या सेशनान बजेट प्रेजेंट केलें वयतलें.